गोंयकारांचो DNA शांती, गोंयकारांचो DNA एकवट, गोंयकारांचो DNA एकचार, सगळ्या धर्माच्या जातीच्या लोकांक एकठांय घेवन वचपाची संस्कृताय आमकां शिवाजी महाराजान शिकयल्या. गोंयांत सद्याक धर्मीक एकचार, शांतिकाय आनी सहजीण धोक्यात आयल्या. गोंयांतलें गोंयकारपण तिगोवन दवरात. गोंयकारांनी मोठ्या प्रमाणात रस्त्यार देवत सरकाराक शिटकायले. आय एम अ सेक्युलर सिटीजन ऑफ गोवा अँड ऑफ इंडिया. आणि ह्या सेक्युलर जो पळय आमचे इन द प्रिएम्बल ऑफ आवर कॉन्स्टिट्यूशन जे पळय बरयलां सेक्युलरिझम आणि बींग सेक्युलर ते आमी सगळ्यांनीच प्रयत्न ताजो ते सगळ्यांनीच आमी दवरपाक जाय. आणि आज जो पळय आमचो प्रेझेंट गव्हर्मेंट आसा ताजो प्रत्येक पावलाक हो सेक्युलरिझम मोडून उडोवपाचो, तोडून उडोवपाचो प्रयत्न चल्ला. आता सेंट फ्रांसीस झेवियर जे पळय सगळे गोंयचे लोक देवा भशेन मानतात, ही इज इक्विवलंट टू गॉड. आणि ते फक्त धर्मापुरते मर्यादित ना. आमकां सगळे गोंयकारांक खबर आसा की ते धर्मापुरती मर्यादित ना. फ्रांसीस झेवियर इज बियॉन्ड रिलीजन नाव. ताका हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्त सगळे लोक मानतात. जेन्ना पळय तांचें एक्सपोजिशन जाता तेन्ना सगळे मनीस वतात, सगळे धर्माचे मनीस वतात. हे कित्या खातीर जाता? एकचार आनी शांतिकाये खातीर संवसारभर फामाद आशिल्लें इल्लेंशें सुपुल्लें गोंय सद्याक भितरल्यान धवळपाक लागला, खदखदपाक लागला. एक्टिविस्ट आसूं वा सामान्य मनीस आयज भायर सरून उलोवपाक लागला. काल मेरेन आमी हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान एकचारान नंदत आयल्यात. ह्या फुडें आमकां एकचारान आनी सुख शांतिकायेन जगपाक दियात. एकामेकांच्या श्रद्धांचो आदर करात. आयकात गोंयकारांचे उतफर्के, आयकात गोंयकारांची तिडक. गोंयकारांची DNA शांती, गोंयकारांचे DNA एकवट, गोंयकारांचे DNA एकचार, गोंयकारांचे DNA सगळ्या एकवटान घेवन वचपाचे. आमच्या भारतीय संस्कृतीक ही न्ही, आमची गोंयची संस्कृती ही न्ही, आमची हिंदूची संस्कृती ही न्ही, आमचे महाराज शिवाजी महाराजाची संस्कृती ही न्ही. आमकां महाराजान शिकयला सगळे धर्माक, सगळे जातीच्या लोकांक एकठांय घेवन वचपाचे. तूं पेड सर्वंट, म्हाका खबर आसा, पेड सर्वंट. तूं समज हे DNA तुका काडपाक जाय आसलें तेन्ना भारतीय जनता पार्टी सरकार आसलो, तेन्ना तूं जर मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर आसलो तेन्ना तुजे फाटल्यान भोंवता, तेन्ना तूं DNAचो विशय कित्याक काडला? आतांच कित्याक तुका याद जाली? तेन्ना तुका कित्याक काडपाक कळना? आतां तुका खबर आसा गोंयच्या सरकाराची, गोंयच्या मंत्र्याची पापां आंगार येयल्ली आसात, कर्म आंगार येयल्ली आसात. ह्या लोकांचे अटेन्शन डायवर्ट करपा खातीर तूं ही नाका नास्ती मस्ती हे करता. आमचो भावार्थ आयचो कालचो न्हय, पूण सांव फ्रांसीस सावेराचो अशें मानलेलें घेता. आनी सगळो लोक हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम आमी एकवटान आसा. आयज खंय तरी ह्या आमच्या धर्मा मध्ये फूट घालूंक सोदता हो वेलेंकर. आमी ताका वळखना, पूण खंयच्याच मनशाक आमच्या ओ कोणाच्या हिंदुवाच्या, मुस्लिमाच्या वा क्रिस्तावाच्या खंयच्याय धर्माचेर उलोवंक कोणाकूच रायट ना. होय वा ना? देखून सगळ्या धर्मांक मानान लेखचे. मोर दॅन 50 नॅशनॅलिटी काम करून येयला. लोकांक थोड्यांक गोवा म्हण जाल्यार सेंट फ्रांसीस झेवियर ओल्ड गोवा चर्च म्हणटाय आनी तेगे बॉडी म्हणून वळखताय. नॉट बिकॉज ऑफ बिचीस आनी असलोय लोक हा. आनी तेका हे मोडे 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 म्हणून इन्सर्ट करपाची ते कोणें रायट दिल्लो, कळ्ळें तुका? तेणें तेका एपोलायज करून तेणें माफी मागपाक पडटलीच. गोंयचो साहेब साहेब सेंट फ्रांसीस झेवियर हेची एक हिस्ट्री आसा. हो बिश्टोच गोंया पावूंक ना, हेची एक हिस्ट्री आसा. आनी हे हिस्ट्रीक संवसाराचो लोक, आख्खे इंडियेचो लोक, आख्खे गोंयचो लोक आमी सगळे भेदभाव दवरना आसतना आमी सगळे एक धर्मान एकठांय येवन आमी गोंयच्या साहेबाक मानता. आयज ह्या वेलिंगकरान जो स्टेटमेंट दिला आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर, हो खरें आमची काळजां दुखली. आमचे सेंटिमेंट्स हर्ट जाले. आयज आमी सरकारा लागीं मागता
ताका बेगीन अरेस्ट करचो आनी अरेस्ट करना जाल्यार आमी वचना हिंगाचे. पयलीं सद्याक कोणाक खंयच्या धर्माचे जशें फादरान सांगलां कोणाक रायट ना कोणा धर्माचेर उलोवपाक. दुसरें म्हणल्यार आयज 450 वर्सां जावन गेलीं गोंयचो साहेब गोंयान आहा आनी एका आयज वयाची 75 वर्सांचेर ताका कळटा की तेजी DNA टेस्ट जावची. म्हणटकीर हेका हो एक तर हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता आनी चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता एक तर हेजो मेंटल टेस्ट करचो कित्याक म्हाका दिसता मेंटली फिट ना. एक तर ताका मेंटली फिट ना जाल्यार ताका हेतून IPH एडमीट करचो नाजाल्यार दुसरी म्हणल्यार ताका समज तो मेंटली फिट आहा ताका इमिजिएट गव्हर्मेंटान अरेस्ट करपाक जाय कित्याक ही पीस आनी हार्मनी डिस्टर्ब जावपाक दिवपाक जायना आनी ह्या टोटली कळटा की हे पॉलिटिकल ड्रामा चालू आहा म्हण. कमेंट जो मारला सुभाष वेलिंगरान तो मातशें कम्युनिटी मातशें डिसामान्य जाता ताका लागून आमी कंप्लेन दिवपाक पुलीस स्टेशनाचेर वी रिक्वेस्ट द ऑथॉरिटी टू टेक द नेसेसरी एक्शन. या मनशान गोंयच्या साहेबाचेर सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर स्टेटमेंट केलो तेची DNA टेस्ट करून आनी तेका हिंगाचो काडून पुर्तुगालाक धाडून हें सारकें ना. हें कोणाक मानना क्रिस्तांव लोकांकूच न्हू आख्ख्या गोंयच्या सगळ्या धर्माच्या लोकांक हेचेर मान्य ना आनी सगळ्या धर्माच्या लोकांनी हेचेर कंडेम केल्ल्या. हो कोण रे सांगपाक तेजी DNA कर म्हूण आनी हो कोण हो केन्ना जल्मान येयलो. आमी जल्मान येयले म्हाका आतां 60 वर्सां जालीं हांव जल्मान येयलो म्हज्या आवय बापूय म्हज्या आज्यांनी तेंच्यांनी आमकां सांगलां की ह्या गोंयच्या साहेबाची इतिहास आनीक 400 वर्सां जायत येयली कोणें केन्ना असले स्टेटमेंट करूं ना. सकाळी आगासाम पुलीस स्टेशनाचेर आमी ऑलरेडी कंप्लेन रेजिस्टर केल्या कंप्लेन घातलेली आसा आनी तांकां सांगलां की बेग्यानच्या बेगीन सुभाष वेलिंगकर हेका अरेस्ट करचो कारण तुमकां खबर आसा जो गोंयकारांचो नीज गोंयकार आसा तेंचो भाविकांचो सेंटिमेंट जो आसा तो हट केल्लो आसा आनी प्रत्येक गोंयकार आयज खंय ना खंय मिन्स जी डिजामनी क्रिएट करपाक जाता डिविजीव पॉलिटिक्स क्रिएट करपाचो जो प्रयास सुभाष वेलिंगरान केला हेजेर निशेध मारपाक लागून सगळे हांगा जमलेले आसा आनी आजून पर्यंत जो CM आसा CMान आजून पर्यंत एक्शन घेतलेली ना आजून पर्यंत अरेस्ट करूंक ना आनी पुलीस आमी DGPकूय लेटर केल्लें आसा DGPकूय सांगलां की जाता तितल्या बेगीन ताका अरेस्ट करचो. केन्ना आमच्या घरान आमकां शिकूना की बाबा तो हिंदू आनी क्रिश्चन आमी एक गोंयकार आनी गोंयकाराचो धर्म कितें जो गोंयकार जो आसा सगळ्या धर्माक घेवन चलता सगळ्याचे सण जे आसता सणां घेवन चलता ताका म्हणटा आमी गोंयकार. आतां हो सुभाष वेंगलकर म्हणटा हांव नकडो हो कोण तो हो DNA टेस्ट कर म्हणटा हेगे पयले DNA टेस्ट करपाक जाय. ऑल द कोणे पावर आसा तूं आमचे मध्ये फूट घाली नाका. हे आतां त्या वाटेनलो डायवर्ट करपाक मोन आमकां ह्या वाटेन हाडला तुमी. आमी त्या लँड डिस्ट्रक्शन जाता पळय ते सगलो लोक त्या वाटेन गेलोलो आहा म्हणून तुवें ह्या वाटेन हे वाटेनल्यान वेलिंगकराक धाडून उत्पन्न केला व्हडलो सारको इश्यू. प्लीज डोंट डू दॅट. आनी आमी ते लँड डिस्ट्रक्शन जाता हिल कटींग जाता आमी तेज्याय फाटीक लागलेली आहा आनी ह्याय वाटेन धांवलेली आहा. तू फकत तुझ्या धर्माचे पळय आमच्या धर्माचे पळोवपाक आमचे गुरू आसा. तू आमच्या धर्माचो ठेका घेय नाका. तुका एक पावट माफ केलो 2 पावट माफ केलो जेन्ना BJPचे इश्यू येता तेन्ना या वेलिंगकर माकडाक BJP फुडें काडटा. BJPचो माकड आनी BJP मदारी जावन ताका जाय पळय तेन्ना आपल्याक नाचोवंक सोदता. तो आमच्या गोंय साहेबाक आमच्या सेंटाक तो म्हणटा मोडे ते तेजे मोडे न्हू ते हेजे मोडे जावचे हा जाल्यार CM खी न्हिदलाय तूं गोंयच्या लोकांक तर तूं सपोर्ट करिनाय तूं ते खुर्चे वयले खानात देव. सरकार आमचो सगळ्यांचो आसता. सरकार एका जातीचो नसता. सरकारान बॅलन्स करून चलोवप आसता. आयज जर सरकार हांगा एकाक आमच्या पाद्रीक हे रॉंग उलयलाय तुका पुलीस धाडटा हांव आनी ताका धाडून जर हॅरेसमेंट करता जाल्यार ह्या सायडीन दुसऱ्या जातीचो मनीस तीच चूक करता जाल्यार तेकाय तेणी तीच पद्दत करपाक जाय. तशेंच पुलीस धाडपाक जाय तशेंच अरेस्ट करपाक जाय. तेन्ना सरकार तो सगळ्यांचो म्हणपाक शकता आमी. आयज सरकार एका सायडीन वागता तर सरकाराक घातक आसा फुडें सरकार हो टिकचो ना. आनी हांव मुख्यमंत्र्याक म्हणटा जेन्ना तुमी असेंब्लीन सांगता की धर्माचेर कोण तरी उलयता तेका पनिशमेंट दितलो आपूण अशें जेन्ना तुमच्या तोंडांसून भायर सरता तेन्ना तुमी ते सिद्ध करून दाखोवपाक जाय. आणि आज लोकांची कितें मागणी आसा ती लोकां बरोबर रावन तुम्ही सरकार फुडें व्हरपाक जाय. फाल्यां सांजेच्या 5 वरांचेर शिवोले
ज्या जाग्यार आमचो सांजाव जाता शिवोलेचो आमचो शिवोलकारांचो एकवट ग्रुप हीच भाशेन जमात थिंगा हे करतले. मागता सगळे कडेन तुमचो मोलादीक टायम 1 वरां दिवन 5 थिसर हाजीर जावपाक. आदी फुडें तुमकां हांव समजता तुमी सगळीं जाणां येतली आणि आनीकूय तुमच्या सोयऱ्या दायराक हाडात. सो आमी दाखोवपाक जावो की आमी गोंयकार न्हिदोंक ना, आमी गोंयकार जागे आसा. गोवा 365 खातीर सानिका नागवेकार आणि गोंयभरच्यान आमचे खबराकार.